प्रितीच्या भयणी भावानो, हांव ल्हान आसतना सेमिनारीन आसलो तेन्ना थंय वणटीचेर एके कडेन चित्र पोस्टर आसलो आनी थंय जी उतरां आसलीं ती आयज पासून म्हज्या काळजांत आनी मनान रिगलोलीं. आनी ती उतरां म्हणल्यार हीं: स्पीक द ट्रूथ एंड द ट्रूथ वील सेट यू फ्री. उपरांत म्हाका गमून आयलें हीं उतरां जुंवाच्या शुभ वर्तमानांतलीं 8वें 30:2 वळ. हींच उतरां जुंवाच्या शुभ वर्तमानांतलीं द ट्रूथ वील सेट यू फ्री हीं उतरां आपलीं करून बागेवन पाप साहेब जुआंव पॉल II व्हेरिताtis स्प्लेंडोर हो दाखलो बरोवन तातूंत म्हणटा. तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक सत्या दिल्ली आसा. वी हॅव गॉट अ फ्रीडम ऑफ चॉयस टू चूज द ट्रूथ. आमकां सगळ्यांक सत्य आसा, सत विचून काडूंक. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमच्या समाजान आमचे सरभोंवतणी आमी तर नदर मारली जाल्यार सगळ्याक आमकां फटींगपण दिश्टी पडटा. सगळ्याक फटी मारतात ते आमकां मेळटा. कोण ना कोण तरी आमच्या सरभोंवतणी आसतलोच फटींगपणाचो. वा आमी फटींगपणान भोंवता जियेता, फटी आमच्या तोंडार झट करून येता. आयज आमी पळयता लँड स्कॅम, जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम हें चलता. फटोवप, दुसऱ्यांक फटोवप, पयशे घेवप आनी काम दिता म्हूण सांगप, जमीन दिता म्हूण सांगप, घर दिता म्हूण सांगप, पयशे घेवप आनी फटोवप. इतलेंच न्हू, ऑनलायन पासून चड जावपाक लागला. कितें ऑनलायन ऑर्डर केलें, कोण कोण मोबायल, लाखांचे मोबायल ऑनलायन ऑर्डर करतात आनी येयल्या उपरांत उगोटच कितें मेळटा? रोप दुबाचो साबाव. फटींगपण आयज समाजान चल्लां आनी फटींगपणान लोक जियेतात. जाल्यार आमी कितें करचें? आमी ह्या फटींगपणा मदें आमचें जिवीत कशें जियोवचें? सगळ्याक फटींगपण दिसता. तर तुमकां एक ल्हानशें उदाहरण दिता, डॅमॉन्स्ट्रेशन म्हणलेल्या भशेन. आतां फटींगपण तर आमच्या जिवितान आसा जाल्यार आमी धरया हो ग्लास, हें आमचें जिवीत आनी हितून रंग आहा, नीळ आहा, फटींगपण बोल्लां, मेळेपण आसा. ह्या उदकांतलें आमी हो रंग, हो कोर कसो काडटले? अवघड, वेरी डिफिकल्ट. ह्या उदकांतलो रंग काडपाक वेरी डिफिकल्ट. पूण हेच आमच्या फटींगपणाच्या जिवितान, ह्या आमच्या फटींगपणाच्या जिवितान रंगान आमी तर साफ उदक घातलें वा आमचें सोत आमी भरलें आनी भरीत रावलें जाल्यार सगळें फटींगपण आमच्या जिवितांतलें भायर सरतलें आनी आमचें जिवीत नितळ जातलें. हेंच कितें आमकां दिसून येता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमचें जिवीत साफ जाल्लें आमकां मेळटलें. आनीक फटी मारून तें साफ जायना. पूण जेन्ना निर्मळपण, सत आमी आमच्या जिवितान भरीत रावतले, सगळें फटींगपण भायर सरून येतलें, सगळें फटींगपण ना जातलें. हेंच कितें आयचो विशय आमकां सांगता. फटींगपणा मदें स्वताची ड्युटी आमी जावंक गरज. आयची वाचपा आमकां कितें सांगता? प्रकाशनीचें पुस्तक तर आमी वाचलें, भयंकर सारकी आमकां काणयो मेळटात. इफेर उक्तें जातलें, देंवचार भायर सरूंक जाय आनी तांकां मागीर जोडटी आसतली, उजो आसतलो, भयंकर उतरां. आमी समजूंक जाय प्रकाशनीचें पुस्तक कोणाक बरयल्लें? जुआंवान त्या काळार जे नवेच जुदेव क्रिस्तांव जाल्ले, रोमकार क्रिस्तांव जाल्ले, तांकां तेन्ना पर्सिक्युशन, पिडापीड चलताली आनी हांचे मदें उक्तेपणी संदेश दिवंक जायनासलो. देखून जुआंव ह्या सिक्रेट वर्ड्स म्हणलेल्या भशेन उतरांनी, लिपलोल्या उतरांनी तो तांकां संदेश दिता. जोडटी जातली, जे वायट कोत्तात तांची नीत जातली म्हूण जुआंव सांगून दिता. आनी
ह्या लोकांक बोरमासो दिता. आयज तुमी पिडापीड भोगतात, पूण देवाच्या राज्यान जेन्ना न्हीद जातली तेन्ना देव सगळें ताऱ्यार घालतलो हें तो सांगूंक सोदता. आनी त्या लोकांक बोरमासो दिता. एक दीस सोत उपजतलें, सोत उंच येतलें, वयर सरतलें. जेजूनच शुभ वर्तमानान म्हणलां निमाणे घोडीक कितें जातलें, जोडटी जातली आनी पातक्यांक जी वायट जिवीत जियेता तांकां इफेर्नान घालतली आनी थंय दांत किळणें आनी रडणें जातलें. हे परी जेजूय सांगता न्हीद जातली. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, शुभ वर्तमानान आयच्या आमकां कितें मेळटा, तसलीच कितें घडणी आमकां मेळटा. जुवाच्या लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू सांगता संवसार सोरतलो, काबार जातलें. आमी आयचे शुभ वर्तमान निमाणो भाग ह्या अवेस्वराचो काबार जायत येता. पूण आमी तर सुरवातेक सावन 21व्या अवेस्वराक सुरवात दीत जाल्यार पयलेंच आमकां कितें मेळटा, डिस्ट्रक्शन ऑफ द जेरुसलेम टेंपल, देव मंदिराचें निसंटण जातलें म्हूण जेजू बाकीत कोत्ता. फातरार फातर उरचो ना आनी देव मंदीर मोडोन वेतलें हें जेजू पयलें बाकीत करता. भिरांत फुडाराक कितें जातलें पळय तें जेजू घालता. उपरांत सांगता फॉल्स प्रॉफिट्स वील अरायज, फटकिरे प्रवादी येतले आनी लोकांक दुसरे वाटेन वतले हें जेजू सांगता. ताचे उपरांत सांगता जेरुसलेम शाराचेंच निसंटण जातलें. आर्मीज वील मार्च इन, फौज येतल्यो आनी जेरुसलेम शार काबार करतलें जेजू सांगता. आनी तेन्ना मनशाचो पूत कुपांतल्यान जोडटी करूंक येतलो, न्हीद आनी सोत उंच सरतलें हेंच जेजू सांगूंक सोदता. आनी निमाणें सांगता झाडाक जेन्ना कोमरी फुट्टा, अंजिराच्या झाडाक कोमरी फुट्टा, आमी रोखडीच म्हणटा अशें जेजू म्हणटा की गीम येता. आमकां सगल्यांक आमी पारकिता जाल्यार आमकां सोत आनी फोट पारकूंक नजो जाल्यार जेजू म्हणटा सोत कितें, संवसार सोरतलो पूण म्हजीं उतरां सासणाक तोखतलीं आनी म्हजीं उतरां सोत हेंच जेजू आमकां सांगता. कित्याक जेजून आपणेंच म्हणलां हांव वाट, सोत आनी जिवीत. जेजू आमकां हाची खात्री दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी आयच्या दिसा कसलो संदेश घेवया. खेरीत भाशेन आयज आमी ह्या जाग्यार एकठांवल्या, ह्या नोवेनाक आयल्या, ही यात्रा आमी केल्या, आमी चलता. कसलो संदेश आयज आमी घेवन वचुया. 3 वस्तू आमी मनान धरुया. पयले सुवातेर ह्या फटिंगपणाच्या संवसारान स्वताची ड्युटी जोडटली जाल्यार पयले सुवातेर सोत आमी समजुया, जाणा जावया. लेट अस सर्च फॉर ट्रूथ. आमी सोत सोदूंक गरज. आयज न्यूज कांयच न्हू करून स्प्रेड जाता, कोणाकूय कितें येयलें रोखडेंच फॉवर्ड जाता, कांयच लिपोना. आनी आमी जायते फावटी म्हणटा तुका कशें कळ्ळें, वॉट्सॅप युनिवर्सिटींतल्यान शिकला. सगळें आपूण जाणार जावंक सोदतात, सगळें आपूण दाखोवंक सोदतात हांव जाणा, आनी कितेंय फॉवर्ड करतात पारकी नासतना, तपास नासतना. देखूनच प्रितीच्या भयणी बाबांनो, थॉमस मॅकले हो एक बरयणार अशें म्हणटा हाफ नॉलेज इज वर्स दॅन इग्नोरन्स. हाफ नॉलेज इज वर्स दॅन इग्नोरन्स. आनी एक आमचो एक पाद्री जो आमकां शिकयतालो तो म्हणटालो हाफ नॉलेज इज डेंजरस. आमी ओद्दी खोरी जाणवाय घेवन भोंवता ती डेंजरस, तेज्यान बरें नको जाल्लें. जायते फावटी आमच्याच मदें आमी उलयतना म्हणटा हांव नको, पूण म्हाका दिसता तूं नको जाल्यार नको, दिसता आनी दिसता ना. तूं नको जाल्यार फुडें आनी उलय नाका. सोद सारकें कितें तें सोदून काड, पारकून घे. देखूनच कोणूय तर ही लायन स्टार्ट करता हांव नको, पूण नको जाल्यार नको. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जें कितें आमच्या फोनार येता, वॉट्सॅपार येता, युट्यूबार येता, तो न्यूज सारको, जो कोण म्हाका कितें सांगता तें सारकें, तें जाणा जावंक आमी वावरुया. आनी जेजू म्हणटा सोत तर तूं सोदतलोय जाल्यार पवित्र आत्मो तुका दाखयतलो.
स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तुका तो जाणवायेन बुडटलो. जाल्यार आमी सोत सोदुया. दुसरे सुवातेर आमी हें सोदलेलें सोत जें आमी जाणा जावन घेतलां, हें सोत आमचे भितर आयलां, तें सोत आमी जिवोंक गरज. तें सोत आमी दिसपोटी जिवोंक गरज. ल्हानपणीसान आमी भुरग्यांक, म्हाका जाल्यार उगडास आसा, इस्कॉलान पासून बोर्डार बरयल्लें टिचरी म्हणटालें, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. भुरग्यांक प्रमाणीकपणाचो हें तत्व शिकयतात. ऑनेस्टी, ट्रूथ इज द बेस्ट पॉलिसी. सोत उलय. हें ल्हानपणीसान आमी भुरग्यांक वाडयत हाडटा. पूण स्वता प्रमाणे आमी जिवंक गरज. जेम्स फॉस्ट हो बरयणार अशें म्हणटा, सोत म्हळ्यार कितें? ट्रूथ इज स्पीकिंग, ट्रूथ इज टेलिंग, ट्रूथ इज लिव्हिंग, ट्रूथ इज लविंग. सोत म्हळ्यार आमी उलोवंक, सोत सांगूंक, सोत जिवंक आनी स्वताचो मोग करूंक. हें सोत. जाल्यार थोडीं म्हणटा हें कोणाचें बरें जालें जाल्यार फोट मारल्यार कांय ना. वायट लायज ह्यो आमचे मदें येता. वायट लायज ते बरेपणाक लागून आमी फोट मारल्यार कांय ना रे. बागयोन पाप साहेब पायस 12 अशें म्हणटा, द वर्स्ट सीन ऑफ टुडे इज द लॉस ऑफ सेन्स ऑफ सीन. पातक, फोट, सोत कितें हें सगळें एकूच. हें जावप म्हळ्यार द वर्स्ट सीन. स्वता आनी फोटी मदें अंतर आमी नाच कोत्ता. जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावानो, सोत जियेतले जाल्यार आमी सोत उलोवया, सोत सांगुया आनी सोत जिवोया. आनी तिसरे सुवातेर सोत आमी परगटूंक गरज. जें सोत आमी जियेल्या, जें सोत आमी आपणायलां तें आमी परगटूंक गरज. तें आमचे भितर आमी दवरूंक जायना. आमच्या बावतिजमाचो कायदो, आमच्या बावतिजमाचो कायदो टू प्रोक्लेम क्रायस्ट, टू प्रोक्लेम द गॉस्पल. ज्या दिसांतल्यान आमी बावतिजम घेतला, आमचो कायदो जेजूक परगटूंक. ह्या वर्सा आमी डायसिजन यूथ डे कोत्ता आनी ह्या निमतान आमी थीम सॉंग काडलां, बी द मेसेज ऑफ होप. लेट अस बी द मेसेज. आमचो हेतू, फोकस म्हणल्यार यू शूड बी द मेसेज. फकत उलयल्यार जायना. तूं जा, संदेश तूं जा. तुज्या उतरांतल्यान, जिवितांतल्यान तें लोकांक दिसूंक जाय. हें सोत जाणा जावन घेवंक जाय. जेजूचो संदेश तूं जावंक जाय. बी द मेसेज ऑफ होप. जाल्यार आमच्या सोशल मिडियाचेर जायतें येता, जायतें. आनी वयल्यान आमी पळयलें जाल्यार लोक सगलो मुकोटो घालता, मास्क, फेक दाखयतात. खरें जिवीत एक आनी सोशल मिडियाचेर भलतेंच. फोटिंगपणाचें जिवीत आमी जियेल्या. जें वायट म्हज्या जिवितान जाता, निराशेपण, तें हांव दाखोवंक सोदिना. जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावानो, एक तरणाट्या लागीं हांव उलयतालों. तो सोशल मिडियाचेर जायतें बरेंपण शिपडायता, जें वायट घडटा समाजांत ताचेर निशेध मारता. शोएल फुर्तादो यूट्यूब, इंस्टाग्राम, वॉट्सॅप सगल्याचेर तो हें ओदी करून सोत परगडटा. ताचे लागीं उलयतना हांवें म्हणलें ताका, तूं बरो वावर कोत्ता. आनी तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, फादर हें करूंक हांव जायती रिसर्च कोत्ता, सोद कोत्ता आनी उपरांत हांव तें परगडटां, लोकांच्या मुखार सोत हाडटां. प्रितीच्या भयणी भावानो, जी कोण तुमकां कितें धाडटात वा तुमकां कितें येता, सगलें सोत मानूंक जाय म्हूण ना. जाल्यार ह्या फोटिंगपणाच्या संवसारान जेजू आल्तारार देवून आयला. आमचे मदें स्वताची ड्युटी जावन आयला. आयज आमी ह्या संवसारान जियेत आसतना सुरवातेक निळें उदक दाखयल्लें. फोट तर आमच्या जिवितांतली भायर सरतली आनी सोत येतलें जाल्यार आमी नितळकाय, सोत आमच्या जिवितांत भरीत रावंक जाय. आनी तेंच आल्तारार येतलो जेजू आमकां आदार दिता. सोत आमच्या जिवितांत भरूंक आमकां कृपा दिता. आनी तोच जेजू आमच्या जिवितांतली फोट भायर काडूंक आपलो सांगात दिता. तो त्याच जेजू लागीं ह्या मिसा बलिदानान आमकां स्वताक गोवाय जावं, स्वताची ड्युटी जावं आदार आनी कृपा मागुया.